आमी पणजेच्यान ऑल द वे आयिल्ले आसा सांगे, कारण सांगेची जी लॉटरी आसा तातूंत सगळ्या लोकांक फ्लॅट केल्ले आसा. सो तांणी फ्लॅट कशें केले, कित्याक केले, फाटले फावटी कितें आशिल्ले, ह्या फावटी कितें आसा, हे सगळे जाणा जावन घेवपा खातीर आमी मेळटले जाळवणदारांक, ऑर्गनायझर्स ऑफ संगमपूर गणेशोत्सव मंडळ, आनी जाणा जावन घेतले तांच्या ह्या गणेशोत्सव पावती विशीं. नमस्कार, येवकार तुमकां ह्या खाशेल्या पासय कार्यावळीन. आनी आमचे बरोबर आसा संगमपूर गणेशोत्सव मंडळाचे अध्यक्ष ॲडवोकेट तुषार करमलकर. तुमकां मायक लायता. ओके, ऑन बी आसा. ओके, आनी सेक्रेटरी लक्ष्मण नायक. आनी जाणा जावन घेतले की तांणी फ्लॅट कशें केले लोकांक. हितून सकाळीं आमी सगळ्यान पयलीं रील काडलो आमचो दिपेश नायक आसा तो ओरिजिनल सांगेचो, तो व्हायरल जालो. तो फ्लॅट 2 फ्लॅट घेतले तुमी. पयलीं आमकां एक्सप्लेन करा, हांगा तुमी जो फर्स्ट प्रायज, सेकंड प्रायज जे दिल्ले आसा ते. तो फर्स्ट प्रायज आसा ते एक 2 BHK फ्लॅट इवा बिल्डींग, ही सारकी सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाच्या फाटल्यान आसा. ताका प्रायम लोकेशन आसा. आनी बरें, सेकंड आसा तो बी 2 BHK फ्लॅट करपे रेजिडेंसी. आतां सांगे टू कुडचरे रोड आहा, सारको कुडचड्यार पावता पावता मेन रोडाचेरच आहा. तेजें लोकेशन एकदम परफेक्ट आनी बरें लोकेशन आसा. अशे 2 फ्लॅट आसात. त्या फ्लॅटा बरोबर 35 लाख आसा ते 35 लाख TDSाक यूज जातले. रजिस्ट्रेशन फी बी तातूंत जाता. रजिस्ट्रेशन फी सगळे इन्क्लुसिव ऑफ एवरीथिंग. ओके, रजिस्ट्रेशन फी धरून स्टॅम्प ड्युटी धरून सगळे कवर जातले. सो डायरेक्ट चावी घेवन वचपाचो म्हणजे आनी खर्च काय ना जिकल्यार मनशाक. ओके, आनी ओन्ली तेजो फर्निचर कितें घेवपाचो आनी वचपाचो. हय, इंटेरियर ते मात कर, ते आपूण करया हॉटेल. नेक्स्ट वर्सा करा म्हणून. ओके, सेकंड प्रायस 2 बेडरूम फ्लॅट इन कुडचोरे प्लस 29 lakhs 50,000. कॅश कंपोनंट आसा तो बेजिकली TDSाक वता. TDS नॉर्मली कशें आसता, TDS 30% TDS लागता. ओके, 30% TDS लागता तेन्ना कशें जाता, जेन्ना आमी तो एमावंट दिता तेजेर कॅस्केडींग इफेक्ट जावन तो 43% जाता. ओके, हां. सो हो एमावंट मागीर आमकां, कित्याक आमी तो जो टॅक्साचो एमावंट दिता तेजेरूय परत टॅक्स लागता. अशें लागून ते 43%चेर इवन आउट जाता. तो एमावंट थंय तुमी एडजस्ट केला, तो धरून केला. ओके, थर्ड प्रायज महिंद्रा XCV 9E पॅक 3 द टॉप मॉडल प्लस 14 लाख रुपया. 14,20,000. तशेंच मागीर टाटा हॅरियर EV ही आतां नवीन येवपाची आसा सारकी. ती लॉन्च जाल्या ऑलरेडी. आनी तुमचे कडेन पावली. हय, आमकां कमिटमेंट दिला कंपनीन की आमकां ती एवेलेबल करतले म्हणून. तशेंच विंडसर MG विंडसर Essence Pro ही सद्या इंडियन हायेस्ट सेलिंग EV कार आसा. ही टॉप मॉडल आसा विथ हायर बॅटरी. तशेंच मागीर तेजे फुडली 6वें, 7वें, 8वें, 9वें आनी 10वें अशी 5 प्रायजां. टाटा पंच EV स्मार्ट प्लस 5 lakhs. ही बी हायर बॅटरी वेरियंट आसा पंचाच्या भितर. ओके, सो त्या नंतर आसा 5, 11, 12, 13, 14 आनी 15 अशे 5 मारुती सुझुकी फ्रॉन्क्स डेल्टा MT प्लस 4 lakhs. ओके, हे कलर दिला ते सेम कलर काय रिप्रेझेंटेटिव्ह? कलर ओन्ली फॉर इलस्ट्रेशन पर्पज. ओके, तेच्या नंतर 16, 17, 18, 19 आनी 20 अशी 5 टिएगो EV XT MR आनी प्लस 4 lakhs अशी. सो 5, 10, 15 आनी 18 गाडयो आनी 2 फ्लॅट आनी 500 रुपयान फ्लॅट जिका म्हणून. आमी हांगच्यान या तुमचे सांग्याचेर आनी ट्रॅफीक जॅम करूं नये आमच्या खातीर. सो फाटल्या फावटी तुमी जो फ्लॅट हे केलो फर्स्ट प्रायज तुमी दवरिल्लो फाटल्या फावटी म्हाका दिसता ऑपोजीट रेल्वे स्टेशनाचेर मडगांव, तो मेळ्ळो. तो रावपा बी लागलो, चॅक बी केलो. तुमकां याद करता आसतलो.
पयरच फोन केल्लो. हां ओके. ताणें परत टिकेट काडल्या काय ना? टिकेटीक लागूनच फोन केल्लो. हां तो खंयची काडटा ती पळोवया. आजू बाजू आमी काडपाच्यो. तेका सांगता सगळे तुज्या हातींतल्यान आमकां काडून दी, तुज्या हातींतल्यान आमकां काडून दी. ताका गॅस बी म्हूण दवरला काय ना तुमी खंय? पळया टेस्टिमनी ताजी की खरेंच हांगा सेटींग जायना अशें म्हणून हय न्ही. खुबशे जाणांक आमी हें केलें की सकयल कॉमेंट्स येता की मेंबरांकूच मेळटले. कितें लक्ष्मण बाब मेंबरांकूच मेळटले बी म्हणून तशें काय ना. कशें प्रायजां कशें लागल्या आनी खंयच्या खंयच्या वाठारांत लागल्या ती पळयलें जाल्यार इट इज क्वायट ऑब्वियस की ऑल ओवर गोवा प्रायजीस गेल्या. म्हाका दिसता सांग्यारच कमी लागल्या प्रायजां. 2 स्कुटरी फक्त सांग्यार लागल्या लास्ट टायम. हां बाकीचे सगळे गाडयो धरून फ्लॅट धरून सगळे फ्लॅट म्हणून तूं सावड्डे लागला. मागीर तुजी तो ट्रक आशिल्लो फाटल्या फावट तो बिचोले लागिल्लो. JCB मशीन आशिल्लें तें फोंड्या लागिल्लें. आनी गाडयो एक गाडी कुडचड्यार लागिल्ली, एक गाडी कलंगूट लागिल्ली. 2 गाडयो म्हाका दिसता एक बाळ्ळी एक मडगांव अशें सगळे ऑल ओवर. ह्या फावटी फ्लॅट कसो चिंतले तुमी आनी डेट टू अशे 2 हें करपाचे? बेजिकली लास्ट इयर आमी फ्लॅट दवरिल्लो आनी आमकां बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळो. त्या हेजेर आमी फ्लॅटाचेरूच परत चिंत्ताले. हां पूण कशें जालें की आतां प्रायसीस हाय जाल्या फ्लॅटाच्यो. सो 1 लाख पावती करून तें बजेटान बसनाशिल्लें. एकूय फ्लॅट बसनाशिल्लो. सो तेका लागून आमी पावती मातश्यो वाडयल्यो. 1 लाखाच्यो आहा त्यो 1.5 लाख केल्यो. सद्या 1.5 लाख विकता 1.5 लाख आसा आनी 500 रुपया पर पावती. सो जेन्ना 1.5 लाख केले तेन्ना आमचे कडेन एक एक्स्ट्रा कुशन आयलें. तितून आमी चिंतलें की 2 फ्लॅट बसूं शकता. 2 फ्लॅट जेन्ना आमकां बसले तेन्ना आमी म्हणलें गेले 2 फ्लॅट दवरले. एक म्हण तूं कुडचड्यार एक मडगांव. दोनी वेगळी वेगळी लोकेशन्स आहा. आनी त्या भायर बाकीच्यो ज्यो गाडयो आसा तितून फ्रॉंक्स सोडली जाल्यार बाकीच्यो सगळ्यो गाडयो EV आसा. EV सो इजी ऑन पॉकेट. हय सारकें. आतां EVचे फाल्यां तुका लागली गाडी तुका ती चलोवपाक व्हडलो हें जायना. आतां EV न घेवपाक लोक कितें आसा अपफ्रंट चड पळय एकदम घालचें पडटा. सो हांगा जेन्ना तुका ह्या पावतीचेर मेळ्ळी ती ऑलमोस्ट तुका फ्री मेळिल्ल्या भशेन जाली. आनी चलोवपाकय तुका 1 रुपयाच्यान कमी पयशान पर किलोमीटर कमी पडटा. फक्त सरकाराक एक मागणी आसा की बाबा EV चार्जिंग स्टेशनां वचत ते घाला. आमी पयलें पणजे आसा तेच्या नंतर रेरली खंयची तरी EV चार्जिंग स्टेशनां दिसता. हे आमचे लॉटरीवाले सुद्दां EV प्रमोट करता. सो तुमी मातशें EV प्रमोट करचें म्हणून. सारकें न्ही. हांगा ना चार्जिंग स्टेशनां ना. ओके प्रायवेट प्लेयर्स तांणी मातशें फुडें येवपा पडटलें. पळय टोपरी झबली माणे सगळे हाडल्यात. हां हे तांदूळ सामके पौश्टीक भुरग्याक बरें. आनी हें मुगो तेल कालूच घेवन आयला दुकानांतल्यान. मम्मा तूं इतले पयसल्यान हें घेवन येयला? मागीर म्हाका तुमची काळजी ना तर. राव गो हांव तुका कितें तरी खावपाक करता. आगे पळय गो शी पाड पडू हांचे. कसलो सावार आयला देव जाणा. कितले आशेन हाडिल्ले हांवें सगळे. मम्मा तूं चड चिंतू नाका. राव हे पळय सगळ्यान शुद्ध पंचामृत जे दिता शुद्धता आणि पौष्टिकतेची हमी. आणि त्याच वांगडा ही वेगवेगळी शुद्ध तेलां आणि बरेच प्रोडक्ट्स अशें. जशी आवयची माया जायना कमी पंचामृता दिता शुद्धतेची हमी. पंचामृता. ओके फाटल्या फावटी जेन्ना बोवाळ जालो फ्लॅटाचो आय वॉन्ट टू नो तुमी आशिल्ले सेक्रेटरी फाटल्या फावटी? ना तो सेक्रेटरी नाशिल्लो बट ही वॉज पार्ट ऑफ द कमिटी. ओके मेंबर. तुमचे कडल्यान जाणून घेता की एक्सायटमेंट जालें खुबशे जाणांक की फर्स्ट टायम फ्लॅट मेळटा आपल्याक म्हणून. आनी जे दिसा प्रायज अनावन्स जालें कितलेशे जाणांची काळजाय तुटली. कितले एकटो खूश जालो. तुमकां रिएक्शनां बी आयली लोकांची? रिएक्शन म्हळ्यार कशें आसा ती एकच सॉर्ट कोणाक तरी लागपाचें न्ही. ती एकच फ्लॅट आसलो एकच कोणाक तरी लागतलो हें लोकांनी कन्सिडर करून दवरलेलें पयलींच.
सो असं तशें जालें म्हळ्यार रिएक्शन म्हळ्यार आपल्याक लागलं ना मरे गेले मरे आपल्या सॉर्ट इतलेंच रिएक्शन बाकी व्हडलेशें कांय ना तितलेंच हय ह्या फावटी ते लोक घेतले 100% हो सद्याक आमची परिस्थिती जी आसा न्ही ती पळयल्यार आमकां डिमांड असो आसा की आमचे कडेन सफिशियंट आतां लॉटरी फुडें जावपा ना लॉटरी भायर सरतकीर अशें आमकां दिसता कित्याक आमकां दिसता आतां कितें आमी 1.5 लाख घाले ते 2 लाख घालच्यो असल्यो अशें पोजिशन आसा सद्या 9 तारखेक तुमी हे करतले लॉन्च करतले आनी 10 तारखेक सेल करतले 10 तारखेक सेल करतले सो 10 तारखेक हांव मदीं येता तुमच्या तारखेक 10 तारखेचो प्लॅन कितें आतां सांगा म्युन्सिपाल्टी वॉलान म्युन्सिपाल्टी आमचो वॉल आसा तो वॉल आमी बूक केल्लो आसा थंय आमी लॉटरी सेल करतले सो अकॉर्डिंगली लोक आमकां लायनीन उबे रावन ते आमी वेवस्थीत कितल्यांक 10 तारखेक 9 9 लोक रातच्यान 9 स्टार्ट जातले सो 9:15 इन बिटवीन 9:15 लोक रातच्यान येवपाक लागतात लोक पयले दिसा म्हाज्या अंदाजान पोरूंचो जर अंदाज घेतलो जाल्यार अंदू रातचेच येवन रावतले पोरू रातचेच आयिल्ले लोक थोडे म्हणजे कारवार आनी सावंतवाडी हे 2 गोश्टी ह्या 2 कडले लोक आसात ते सकाळ फुडें येवन रावतात रातचेच येवन रावता पयलीं हय पण अंदूय आमचे कडल्यान म्हाका दिसता तशेंच तेच लोक येवन रावतले च्याचे टोपरे बी घातले बरे दिसता त्या दिसा कित्याक कारवारच्यान म्हाका पयर फोन आयिल्ले हां आमी केन्ना येवपाचे आमी पळय 9 सुरू जाता हांव तुमकां रातची यो म्हण सांगना तुमी ना आमकां रातचें येवचें पडटलें अशें म्हण ते म्हाका फोनाचेर सांगताले लायनी जातल्यो लायनी जातले ना पुलीस प्रोटेक्शन आसतलें म्हळ्यार पुलीस सांगले आमी आमचे वॉलंटियर्स आसा आमचे आनीक सगळे आमी वेवस्था करून दवरल्या इवन आमी बॅरिकेड दवरलेल्या बॅरिकेड म्हळ्यार 8 लायनी आमी करतले 8 कावंटर्स करतले आनी ताका 8 लायनी दवरतले सो लूज सेलाक दवरतले वेगळे आनीक बाकीचे 4 न्ही आमचे स आमी फूल बुकाक दवरतले फूल बुकाच्यो 6 लायनी लुजाक आमी 2 लायनी आतां फूल कितले बूक व्हरपाक मेळटा मॅक्झिमम 1 तेय बीन क्रावड पळोवन क्रावड जर जाता जाल्यार तो 5 लॉटरीचेर जावपाक शकता कित्याक सफिशियंट सगळे लोक आसा पळय तांकां सगळ्यांक तें मेळपा जाय सो तशें बुकाची बुकां घेवन व्हरपाक मेळपाक ना इट इज नॉट पॉसिबल टू ह्या वर्सा तर तें पॉसिबलच जायना जावपाना म्हणजे आतां गांधी मार्केटान मेळपाना तर तुमचे ना 100% हय आतां सद्या डिमांड येयला 10-15 ना एक जाल्यार वर दिता एक जाल्यार दिता मातशें मोठ्यान सांग जे मागीर आमकां फोन करतले की तुमची वळख आसा लक्ष्मण बाबा कडेन आनी तुषार बाबा कडेन तेंच्या खातीर तुम्ही सांगा रुपेशाक सुद्दां एकूच वयर बूक दिवचो ना म्हणून आमी अशें ठरयलां कितें आतां 9 तारखेर आमचो 10 तारखेर आमचो सेल आसतलो सेलाक आमकां पर पर्सनाक आमी एकच बूक दितले आनी समज जर क्रावड जर चड जालो जाल्यार आमी 5य लॉटरी करूं शकता 2य करूं शकता एज पर द क्रावड बिकॉज डिपेंडींग ऑन द कित्याक सगळे लोक येतले पळय न्ही त्या लोकांक सगळ्यांक स्वार्थी मेळपाक जाय हे खातीर हो आमचो एक ट्रेंड आमी दवरला सो लोकांनी आतां कोणूय जावं तो आमचो सारको क्लोज जाल्यार सुद्दां आमी तेंच सांगलां आयकलें न्ही आमचे कडेन तरी कॉल करूं नाका न्ही सारकें कितले लागीं तेंचे कडेन कॉल करूं नाका खूब येता आमच्यान सांगपाक जाता कॉल करपाचें मातशें बंद करा आमकां आमची परिस्थिती अंडरस्टँड जावन घेयात की सगळ्यांक सॅटिस्फाय करपाक पॉसिबल ना पूण आमी जाता तितल्या लोकांक करपाचे प्रयत्न करता सो यू अंडरस्टँड आवर प्रॉब्लम आनी कॉपरेट इतलीच आपल्या कडेन मागणी आहा जर तुमी लकी आसत जाल्यार तुमी एक सुद्दां घेतल्यार तुमकां तो फ्लॅट मेळपाक शकता एक सुद्दां घेतल्यार ती गाडी मेळपाक शकता फाटल्या फावटीचे अनुभव कितें आमी सॉरी तांकां चड विचारलें तशें कांय ना ओके फाटल्या फावटीचो ज्या मनशाक फ्लॅट लागलो ताणें कितल्यो टिकेटी घेतिल्ल्यो ना ती आयडिया ना म्हाका 2 बुक्स दिसता कितली आयडिया ना म्हाका ती पूण अशें जाल्लें आसा की एका मनशान एकूच तिकेट घेतली आनी ताकाच हें लागला म्हणून ना ते आमी कांय ते आमी कित्याक ती चड लॉटऱ्यो आमी ते भायर घातले म्हणजे ते आमी ताणें कितले घेतल्यो हांवें ताका विचारूंकूच शकना आनी तुवें कितले घेतले रे लॉटरी पळोवं अशें म्हणून ते लागता ताका आमी विचारूंक शकना न्ही आनी त्या टायमार ते मुडान तो आसना ताणें एक घेवन नाल्यार 10 बूक घेवन आपल्याक लॉटरी लागली हे हितून तो आसता आनी इमिडिएटली जालो आतां फ्लॅट जेन्ना तेजे अनावन्स जालो इमिडिएटली नेक्स्ट डे दिसा ताका हातान फॉर्मेलिटी चालू जाली म्हळ्यार हातान करपाक म्हळ्यार 10-15 दीस वयता कित्याक बाकीचे फॉर्मेलिटी आसतात न्ही सेल डीड करपाचें आसता हय आमी सेल डीडाचो प्रोसेस थंयच दवरता कित्याक आमच्या नांवार तो करून घेतना ओके सो तो प्रोसेस उरता तो प्रोसेस जातकीर वेरी सेकंड कित्याक आमची ऑक्युपन्सी सुद्दां रेडी आसता जाल्यारच आमी फ्लॅट दवरता
आता हे दोन्ही फ्लॅट आसा पळय त्यांची ऑक्युपन्सी या नाजाल्यार आमी रेडी टू मूव नाजाल्यार आमी त्या फ्लॅटाक वचत ना. अशें आमी खूब फ्लॅट पळयले पूण तेंच्यो मातशे तोडक्यो बाजू आसल्यो त्यो आमी नाकारल्यो कित्याक फाल्यां सकाळीं आमकां हें जावचें पडटलें. सो हो रेडी टू मूव एंड डायरेक्ट या दोन्ही फ्लॅट रेडी टू मूव सारके म्हणजे घेवपाचे आनी प्रोसेस स्टार्ट आनी वेस्टी 10-15 दीस लागतात ना तो प्रोसेसाक टायम करपाक थोडे दीस लागता ते क्वायट ऑब्वियस. ओके आतां गाडयो खुबशे जाण आतां म्हणटले की गाडयो डिस्प्ले खंय करतलो कारण खुबशे जाणांक ह्याच उमेद आसता की फक्त गाडयो पळयतकीर खुबशे जाणांक सॅटिस्फॅक्शन जाता की बाबा गाडयो पळयले म्हणून. आमचे 9 तारखेर इनॉग्रल आसा. 9 तारखेर आमी सगल्यो गाडयो बाजारान आमी इनॉग्रल करता वय बस स्टँडार हे आमच्या बस स्टँडार आमी गाडी सगळे हाडटले आनी त्या दिसा तेंचें इनॉग्रेशन करतले. गाडी बॅक टू शोरूम. अच्छा डिस्प्लेचेर उरपाना ना डिस्प्लेचेर उरपाचें ना कित्याक फाल्यां सकाळ ती एक रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता आमी हांगा दवरप म्हणल्यार सो बेटर आमगे तांकां परत थंय धाडलेले बऱ्यो अशें आमी म्हणून तर आमी थंय ठरयलां. कारण हांगा मागीर जबाबदारी आसता न्ही तेजी. ओके दुसरी गजाल म्हणजे फाटल्या फावटी तुमी जेन्ना केले पळय आनी आतांचे फावटी फाटल्या फावटीचो कितें अनुभव आय थिंक अध्यक्षांक अनुभव कितें तेतूंतल्यान तुमी एडिशनल लर्निंग कितें जालें तुमचें. लर्निंग म्हणजे कशें आहा की लास्ट टायम एक फावटी आमकां तितलो एक्सपिरियन्सूय नाशिल्लो. लास्ट टायम फर्स्ट टायम आशिल्लो तुमचो. फर्स्ट टायम फ्लॅट दवरिल्लो. ना लॉटरी फर्स्ट टायम नाशिल्ली. ना लॉटरी पयलींच्यान आसा. सो आमी एक वेगळे तरेची प्रायजां दवरपाक आमी हें आसा की पयलीं जेन्ना मायनींग चलतालें हांगा तेन्ना आमचे फर्स्ट प्रायज ट्रक आसतालो. सो तेन्ना सगळे मायनींग बेल्टांतले येवन सामकी गर्दी करून काडटाले त्या हेका लागून फेमस आशिल्ले. सो 2-3 वर्सां पयलीं 2 वर्सां पयलीं आमी फर्स्ट प्रायज JCB दवरले. आनी तेन्ना अशें जालें की आरे आतां मायनींग बंद आहा आनी तुमी JCB दवरला हो प्रश्न सगल्यांनी केलो आमकां. सो आमी म्हणलें मायनींग बंद जावं JCBचें काम हें जावं ना आनी JCBक डिमांड आसतलोच आसतलो. सो त्या वर्साक आमच्यो लॉटरी 15 दिसांनी सोंपल्यो. सो 15 दिसांनी सोंपतकीर आमी मातशे वी वर वेरी कॉन्फिडंट ऑफ हे. सो नेक्स्ट इयर आमी एक मोठी जंप घेतली. सो त्या वर्सा आमचे बजेट आशिल्ले टोटल बजेट वॉज 1.5 crores. सो लास्ट इयर आमी ते जंप करून 5 crores पावले आनी दीस इयर इट इज 7.5 crores. 7.5 crores. पूण आतां लॉटरींतल्यान कितले येतले तुमकां. लॉटरी टोटल सेल लॉटरी जालो की 7.5 crores येतले. 7.5 crores. सो आतां हे विचारता कित्याक बिकॉज यू आर अ पब्लीक एंटिटी सो तातूंतल्यान फायदो कितलो उरतलो तुमकां. फायदो जवळ जवळ अरावंड सगळे एक्सपेन्सीस आनी प्रायजीस ते करून म्हाज्या कोतान ओवर अ crore येता. ओवर अ crore. आनी मागीर तो खंय तुमी इन्वेस्ट करता किंवा खंयच्या बऱ्या कामाक घालता. बेजिकली कशें आसा चड तो मेन ह्या हेजो उद्देश कितें आहा फंड क्रिएशन फॉर द उत्सव. आतां पेंडॉल जाले प्रोग्राम्स जाले मूर्ती जाली हे सगळें जालें. हे म्हणटा पावस येता दिसता आमी मातशे सावळे वटेन हय मागीर हे म्हणटा तूं नॉर्मल जालें. ह्या वर्साक आमी अनेक हें केलां की आमचें पायकदेव टेंपल आसा ते आमचे सांगेचे जागृत देवस्थान आनी सांगेचे ग्रामदेव. सो ते देवूळ कितलेशे वर्सां जाले मातशें बांदतालो आहात पूण ते कंप्लिशनाक येना. सो तेणी तेंच्या कमिटीन आमकां रिक्वेस्ट केली की आमची कितें तरी मदत जावची आनी आमी त्या देवळाचे माजन जावन आसात. चडशे मेंबर आमचे ह्या मंडळाचे आसात ते चडशे मेंबर थंय माजन आसात. सो सगळ्यांनी ताका एक मतान होकार दिलो की हांगा तांकां देवळा खातीर आनी एक तुमकां इंटरप्ट करता. खुबश्या जाणांनी पळयलां आसतलें की शिवाजी महाराजांचो जो पुतळो आसता तो गोड्याचेर आसता पूण एक्सेप्ट सांग्याचेर कित्याक असो उबो आसा ताका एक कारण आसा. हाजे पयलीं आमचो रील काडिल्लो आनी आमचो रील काडटा दिपेश नायक तो सांगेचो हेजे पयलीं सांगेचे लॉटरीचेर ताणें रील काडिल्लो हेजेर काडलेलो परत एकदां रिपीट करा हांगा कित्याक म्हणून सॉरी हे मातशें लॉटरी कुशीक दवरून आमी पायक देव विशीं उलयता म्हणून
घोडो कित्याक ना शिवाजी महाराजां कडेन? आमचो जो ग्रामदेव आसा पायकदेव तो घोड्यार बसून आसा. सो आमची अशी मान्यता आसा की तेजो घोडो सोडून सांग्यार आनी दुसरो घोडो येना. आनी आमी सांगेकार जे आसात ते कोणूच घोड्यार बसना. घोड्याची फोटोय नासता म्हणून आयकलां. फोटो फक्त देवा बरोबर आसता. ओके. देव बशिल्लो आसा ते फोटो आसता. पूण अदरवायज सांग्याचो कोणूय मनीस खंय समज ट्युरिजमाक गेलो आनी खंय गेलो समज खंयच्या टुराक गेलो हॉर्स रायडींग म्हणटा तें केन्ना करना. भायर सुद्दां गेल्यार करना. घोड्याचेर बसच ना. आमी तर स्वता तरी केन्ना करूना. ओके. इवन आमी खंय गेले थंय तुका चलत वचचें पडटा नाजाल्यार घोडे आसता तेन्ना पसून आमी. सो माथेरान बी गेले जाल्यार तुमी इधर टॉय ट्रेन किंवा चलत वचचें पडटलें, घोड्याचेर बसचें ना. तुमी बी सांगेकार, तुमी सांगेचेच दिसता. ते लॉयर, तुमचें काम कितें? पीडब्ल्यू कॉन्ट्रॅक्टर. पीडब्ल्यू कॉन्ट्रॅक्टर. सो घोड्याचेर बसप ना. सो ही मान्यताय आसा. सो शिवाजी महाराजांकूय घोडो ना. आनी अशी एक मान्यता आसा की इवन घोडो एंटर करप इज नॉट अ गुड वे. अच्छा, हे सांगेन घोडे मुस्लिम्स बी कशें आहा पयलीं तेंची बारात येताली ती घोड्यार येताली. पूण सांग्यावेले मुस्लीम ती प्रथा फॉलो करना. सांग्याचेर घोडो एलावड ना देवाक सोडून, कारण पायकदेवाचो घोडो. Start drinking in the rhythm, what you feeling is the vibe. About to make a drink and wanna race it to the tribe. Minutes is the time when I'm bringing in the ride. North sell it and start join the tribe. Never see me cause I'm racing against the time. Wanna hear you scream. Never see me cause I'm taking what is mine. This your time now, yeah. सो तुमकां आतां अपेक्षा कितें आसा? साहेब रावले आतां न्ही हांगा? हां आदी कितें म्हणटा लॉटरीचें कितें दिसता कोणाक लागतली अशें दिसता? कोणाक लागो बरें मनशाक लागो. ओके ओके. तुमी कितल्या वेळान लॉटरी सोंपतली अशें दिसता तुमकां ह्या फावटी? ते डिपेंड्स आहा. आमी जाता तितले फास्ट करपाचो प्रयत्न आहा. आमी 8 कावंटर दवरतले. सो जाता तितले फास्ट, कित्याक आमकांय लोकांक चड वेळ लायनींग दवरपाची. पोरू एका दिसान सोंपलेल्यो? हय, पोरू आमच्यो जवळ जवळ 6 वरां भितर सोंपल्यो. ओके. आनी ह्या फावटी म्हाका दिसता फास्टर देन दॅट जातली. हय, पूण ह्या वर्सा आमी मातशे रिस्ट्रिक्शन्स घालतले, कमी हे दितले क्रावड पळोवन. कित्याक प्रत्येक कोण जो इतले वेळ लायनींग रावलो ताका एक तरी सोर्प मेळची ही एक. सो आतां क्रावड इव्हॅल्युएशन केन्ना जातलें तुमचें, की कितल्यो म्हणजे क्रावड मेजप केन्ना जातलें? सकाळीं दनपारां? ना, एवरी आवर वी वील हॅव अ रिव्यू करतले की रिस्पॉन्स कसो आसा तो. आनी आमकां थंय कावंटराचेर कळटलो न्ही, आनी भायर पळयल्यार कळटलो क्रावड कितलो आसा तो. सो एकॉर्डिंगली आमी ठरयतले. मेंबरांक एलावड आसा लॉटरी घेवपाक? मेंबरांक आमी हे केल्या थोडे रिजर्व दवरले. एलावड आसा? हय. कित्याक कशें जाता पोरू तो एक प्रश्न आयलो की खुबशे मेंबरांक तांकां मेळूना पूण तेंची ग्रेवियन्स आशिल्ली. सो ताका लागून आमी एक सेपरेट हें तांकां दवरला. कित्याक फाल्यां सकाळीं कितें जाता, अरे आमच्यो सर्ती सांग्यावेल्यो सर्ती आनी आमकांच ना अशें खूब जाणांचें हें जालें. सो ताका लागून आमी थोड्यो प्रत्येक मेंबराक रिजर्व करून दवरली. आनी हाजो रिजल्ट केन्ना जातलो, खंय जातलो आनी हाव ट्रान्सपरंट इट वील बी? कारण ट्रान्सपरन्सी हे सगळे जाणां. रिजल्ट जो आसा तो 5 सप्टेंबराक जातलो 5 वरांचेर. आमचो पॅन्डल लागता बस स्टँडाचेर, तितून सगळें हें जाता 5 सप्टेंबराक. सो त्या पॅन्डलान हें जाता. आनी आमचो ड्रॉच्या बद्दल सांगता, ज्या दिसा युट्यूबाचेर लायव्ह स्ट्रिमींग स्टार्ट जाल्लें त्या वर्साच्यान आमचो ड्रॉ लायव्ह दाखयता.
कंप्लीट लाईव्ह आणि इवन तेन्ना आमचे कडेन इक्विपमेंट्स नाशिल्ले, आमी मोबायलाचेर हे करून पयलीं दाखयले. मागीर आमी स्वता जावन इक्विपमेंट्स हाडले, कॅमेरा हाडलो, मागीर कॅप्चर कार्ड हाडले आनी त्या निमतान आमचें एक चॅनलूय जावन पडलें. तुम्ही चॅनलूय काढला? चॅनल तो ना चॅनलान हांव आनी म्हाजो एक फ्रेंड आसा, तोय मेंबर आसा आमचो. चॅनल म्हणजे लायव्ह कास्ट म्हणून आमचें एक चॅनल. गोवा लायव्ह कास्ट. ओके ओके ओके. तुम्ही लायव्ह करता ते. ओके ओके. आयकला. सो ताजेर गोवा लायव्ह कास्टाचे हे करून तुमी तेचेर लायव्ह आसता. काडटलो कोण सॉरी काडटा म्हणजे कशें आसता, हेजेर डिग्नेटरीज आसतात, चडशे आमचे मिनिस्टर आसता, कावन्सिलर्स आसता सगळे, मागीर बाकीचे ऑनेस्ट आसता आनी कोण स्पेशल इन्वायटी बी आपयता. आतां आमी कितें करतात की क्रावड आसता न्ही, क्रावडांतल्यान चडशे लोक क्रावडांतल्यान काडटा आनी एक चान्स, एक दोन चान्स आमी गॅस्टांक काडपाक दिता. ओके. आनी दुसरी गजाल म्हणजे आमची जी प्रायझस काडपाची ऑर्डर आसता पळय ती फिक्स ऑर्डर आसना, ताका वेगळो लॉट आसता. ओके. सो पयलीं आमी कितें करता, खंयच्या प्रायजाक लागून हे काडटले तेजी एक वेगळी हे काडटा. सो 20 ओके. सो फर्स्ट प्रायज फर्स्टूय काडपाक शकता, लास्टूय काडपाक शकता, मिडलूय काडपाक शकता. ते खंयचे प्रायज येतले ते आमकांय खबर आसना. सो तुमी सामकें रँडम करून दवरलें? रँडम केला की सामकें आनी कोणाकच हे ना, नाजाल्यार पयलोच नंबर येतलो तो फर्स्ट जातलो, सेकंड जातलो, तशें ना. उत्कंठा शिगेला बी तसलें कांय ना. एवरी सेकंड उत्कंठा शिगेला पोचली न्ही. तुमची पावता काय ना उत्कंठा शिगेला? ना पावतात न्ही. पळोव एक हें आसा न्ही, क्युरियस हें आतां कोणाक लागतली अशें हें आसता न्ही, तें ती पळोवपाक उमेद आसता. क्युरियोसिटी. ओके. देव बरें करूं. आनी कितें सांगपाचें आसा जाल्यार सांगा तुमी. सांगा. आमचे आतां पण आमचे चवथ आतां 27 सुरू जातली. हो जाल्यार आमचो एक सोर्तीचो पार्ट जालो. दुसरो म्हणल्यार आमचे 9 ते आमचो 6 तारीख पर्यंत, 27 ते 6 तारीख पर्यंत आमचो भरगतचो कार्यक्रम आसता. इन कल्चरल एक्टिविटी आसता. तशेंच आमच्या गणपतीची मुर्ती आमी कारवारसून हाडटात वर्सांवस. ती तेंची सुबक मुर्ती आसतली न्हू. तांकां लोकांक म्हाका एकूच मॅसेज आसा सगळे भक्तगणांक, कितें तांणी येवन ती पळोवची आनी आमचे गणपतीचें दर्शन घेवचें. सोर्ती तरी म्हाका दिसना त्या दिसा उरतल्यो, पूण आमची प्रोग्राम आनीक मुर्ती पूण आमचे चवथी कातबार लावचो अशें आमचे सगळ्यां कडेन विनंती आसा. देखावो बी कितें आसा? देखावो आसा. देखावो आसतलो. देखावो आसतलो. देखावो आमचो एवरी इयर आसता. देखावो पळोवपाक लोक भरपूर येता. ओके. सो देव बरें करूं. तुमकां वेळ दिलो म्हणून एक्चुअली तुम्ही बिझी आसा दिसता, फायली बी घेवन पावता. ओके. सो हे आशिल्ले संगमपूर गणेशोत्सव मंडळाचे अध्यक्ष आनी सेक्रेटरी. आमी ह्या गजाली खातीर पासय तुमचे मुखार हाडटा की तुमकां ट्रान्सपरन्सी कितली आसता लॉटरीनी तें कळपाक जाय म्हणून. कारण खुबशे फावटी आनी हांव जाणा ह्या आसुनूय लोक कमेंट मारतले सेटींग बिटींग म्हणून, बट दॅट इज नॉट ट्रू. हेजे फुड्यान दे कॅनॉट एक्सप्लेन मोर दॅन दीस की बाबा क्रावडांतल्यानूच लोक येवन लॉटरीचो हे काडटले आनी रँडम रितीन काडटले. सो 9 तारखेक इनॉग्रेशन आनी 10 तारखेक लॉटरी हांगा मेळटल्यो आनी क्रावडा प्रमाणे मेळटल्यो. जर क्रावड कमी आसत जाल्यार तुमी बुकाची बुकां व्हरपाक शकता, पूण क्रावड कमी आसतलो असो दिसच ना. कारण सावंतवाडी टू कारवार हे दोनूय शिमेरेचेंतल्यान सुद्दां लोक येवपाचे आसा. सो तुमी येया, ट्राय युअर लक. यू नेवर नो, फातोड्डा तुमचो फ्लॅट आसूं शकता, कुडचड्या फ्लॅट आसूं शकता, किंवा नेक्स्ट टायम सांग्यार येतना तुमचे कडेन खंयची तरी एक EV आसपाक शकता. पळयत रावात गोवा न्यूज.